सत्ताधारी विरोधी अपक्ष सगळ्यांनी मिळून वेस्टर्न बायपासाक हातभार लावचो तो लोकांच्या बऱ्याक म्हणून PWD मंत्री सुदीन उलयला। बायपासान लोकांचो वेळ आणि पैसो वाचतलो। फुडें उदक तुंबा सारकेलो प्रश्न उपरासल्यार केंद्रीय मंत्री गडकरीक मिळून खंय उपाय करूं येता। सरावलेकरांक मात अशें नाका। शाळा न्हय पयली उस्पून बांदची मागीरूच बायपासाक हात घालचो म्हूण बाणावलेचो आमदार चर्चिलाची शिटकावणी। लोकांक पिशे करून बायपासाचे काम करून गेल्यार कायदो हातात घेतले म्हूण लोकांची शिटकावणी। आमी सुरालकर आज एकठांय जाल्ले हिंगा आनी आमकां PWD मिनिस्टर येता म्हणून आमी सांगलोलें, पूण तो कांय कारणां लागून येवपा पावलो ना। आमगे फार्मर सगळे रागा आसले कित्याक तें शेत बी सारकी पिळे जातली आनी बुट्टी वयले ते आतां पास करतले वयतले मिनिस्टर तांकां ते पट माहिती म्हणटले तो आसलो पास केल्लो आनी आतां पूण ना तुमी तांकां तुमी लोक कितें वगडावले। हांव सुरालेचो फार्मर। ही सगळीं शेतां आमगेली बुट्टली हे आमगे स्लीक जर कोना जायत ब्रिजी जाल्यार आमगे गांवूय वयतलो। हांगा उदक भरता आमकां खबर आहा कशें करून आख्या वयर म्हणल्यार उदक वयता आनी ह्या रस्त्यान वचूं जाय नाशिल्लें आमच्यान पयले तेंपाक अशें म्हूण आमकां तो रस्तो नाका। हे काम आतां बंद करतात म्हूण PWDनूय सांगिल्लें आनी कॉन्ट्रॅक्टरानूय सांगिल्लें म्हळ्यार स्लोली ते आमकां फोटोन रातीचे बी माती घालून आयल्या पावल्यात। सो दीस इज टोटल चिटींग आनी आमी आतां सगळे लोक आतां मुखार एजिटेट करपाक दिसता। सो द वे फॉरवर्ड इज ओन्ली एजिटेशन आनी आमचे पंचायताचेंय तरी आयकनात, आमचे MLAचेंय आयकनात जाल्यार वील हॅव टू टेक द लॉ इन द हँड्स। एंड चर्चिल म्हणटा पयली साळ न्हय उस्पियात मागीरच वेस्टर्न बायपासाक हात घालपाचो। म्हाका कोणेच व्हडलो सायंटिस्ट म्हणटा तेणें जेन्ना सांगचें व्हडलो समज हाल्या थिंगा इवन स्टील ब्रिजाचे देखून केले उदक खंयच्या रोड जाता तें म्हाका सांगात तुमी। हांवें सुदीन बाबा सांगलां पयली रिवर जी आसा रिवर चालू जेन्ना न्हंय ड्रेजिंग जेन्ना आनी बांदून घेयना त्या पर्यंत उदक फ्लोटून येता रे। उदक सगळें येयलें जाल्यार मागीर लोकांक गरबर गेले मरे। इवन स्टील ब्रिज पासून बांदिल्ले तेका व्हडलें येना उदक फ्लोट जावपा जाय न्हू। सो पयलीं सगळ्यांक चिंतपा जाय ती रिवर आखी उस्पून बांदून घेवन मागीर करपाची। तू एग्री आहा लँड फिलिंग हेका? हांव लँड फिलिंगा म्हणटा एग्री ना। PWD मंत्री म्हणटा वेस्टर्न बायपास लोकांच्या बऱ्याक सद्याक काम करूंक दियात। मार्गाचो प्लान आतां बदलूंक मेळना। फुडें प्रश्न उपरासल्यार मागीर तेन्ना पळोवया। हांव रिजनला कडेन मागता, काँग्रेसी कडेन मागता, काही लिडर अपक्ष आसा हांगा तांचे कडेन मागता, गोवा फॉरवर्डाच्या लिडरा कडेन मागता की तो वेस्टर्न बायपास आसा तो वेस्टर्न बायपास जावपा खातीर हातभार जाय। खंयचोय एस्टिमेट केले नंतर चेंज करपाक आमकां त्रास जाता। आमकां जर कितेंय करपाक जाय तें आमी मुखार करुया, कारण लोकांक जो प्रॉब्लेम नुवेच्यान येता आसतना मडगांव जाता तो आमच्यांनी पळोवन वचो। आनी वेस्टर्न बायपास जाले नंतर जे मनीस नुव्या भायर सरतलो तो सारको धर्मापूर ह्या भागात पावतलो। म्हणजे जो मनीस कुंकळयेंत वता, जो मनीस बेतलांत वता, जो वेलींत वता, जो मनीस फातर्प्याक वता, जो मनीस काणकोणा वता किंवा नॅशनल हायवेन मुखार वता ताका तो 5 मिनटांत धर्मापुरा पावतलो नुवेच्यान, जाका आतां 50 मिनटां लागता। प्रुडंटा खातीर सावयो डायस। सिदार्थ गोवाच्या कॅफे अजुलान 13 ते 15 एप्रिल मेरेन बेंगॉली फूड फेस्टिवल जातलो। बेंगॉलचे 15 एप्रिलाक शुभो नवो वर्ष म्हणल्यार नवे वर्स सुरू जाता। त्या निमतान हो फेस्टिवल जातलो। फेस्टिवलान बंगालचे वेगवेगळे खाणा जेवणाचे जिन्नस आसतले। We are starting off the Bengali New Year Food Festival for Siddharth Goa, and this festival lasts for 3 days, 13, 14 and 15. 15th is the Shubho Navo Varsha for the Bengalis, and we have the dishes. We are putting the buffet on that, but today we are presenting in a thali. So this is basically cold. It's a basically yogurt drink.
which is welcome drink. And after this, we have the three kinds of street food: beguni, which is eggplant fried. Then capsicum is chopped. It's basically the fried capsicum with the potato stuffing, and the dimmed chop. It's a egg chop. Then it's a raw mango pickle. Then it's a shukto. Shukto is basically the bittered mixed vegetable, which is the first course of the meal. Then it's a aloo dum, and then chola dal. This is a chana dal, and this is a chana dalna. Chana dalna is basically the homemade paneer with the tomato gravy. This is shingri malai curry. It's basically made with the coconut cream and coconut milk with the shrimps. And this is borishal imas. This is a very typical specialty of the borishal itself of the East Bengal. Now it's in Bangladesh. The traditional preparation of katla fish. This is kosha mangso. It's basically the mutton kosha with potato. This is basanti pulao. Basanti pulao basically is saffron pulao. Then kadai shuti kachori. It's a green peas stuffed kachori. And we have the sweets that rasgulla and malai chop. These are all very traditional from the Calcutta. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.